ही गोंयची मानशेची सुंगटां. ह्या सुंगटांक धवी सुंगटां म्हणटात. ही हांवें पयर वेरें हांगा नेरूल न्हंयच्या काठाचेर जी मानस आसा सारकी न्हंयच्या देगेर म्हणटा तशी ती थंय रातची वचून हांवें ही स्वता सेलेक्ट करून ही हाडिल्लीं धवी सुंगटां मानशेची. दीज आर व्हायट प्रॉन्स फ्रॉम द नेरूल इश्युरी in the tidal zone from the sluice gate, which has been taken on lease by my friend Shikant Sodankar at Verem on the Nerul river estuary. These are white prawns. They are breeding in that area, estuarine zone, and they are the most dominant species of prawns in Goa from Khazan lands and estuarine zones. ही धवी सुंगटां म्हणटा ती आख्ख्या गोंयान शेतां बुडयतात आनी कितें करतात आनी ती सगळी फक्त ही धव्या सुंगटाच्या रुचीक लागूनच आतां हें सगळें चल्लां. पिसिकल्चर म्हणटात आमी पळय तें सगळें चल्लां तें आतां ह्या धव्या सुंगटांक लागूनच. कित्याक ही सामकी रुचीक अशी आसतात सुंगटां आनी ताजी फळफळीत सुंगटां जी आसतात ती अशी चाबून खावपाक जाता. ती क्लीन करपाक मातसो टायम लागता, तांचे फक्त बोडके काडचे पडटात कित्याक ते कांटे असतात ताका. But otherwise it is difficult, it is easy to clean them, and then you can deep fry them, you can shallow fry them, you can have masala fry, rawa fry, you can have suke, and you can have lots of other preparations like cutlets and all. म्हणजे डांगर म्हणटात ते आमी हाजे करतात. म्हणटकीच ही धवी सुंगटां म्हणटात ती एक, this is the main species which is found in 8 talukas of Goa around the estuarine zone, and these white prawns are famous in Goa because of the price that they fetch.